सर तयारी कशा तऱ्हेने चालू आहे लोकोत्सवाची? कला आणि सांस्कृतिक खात्याच्या माध्यमांतल्यान गोंय सरकार दर वर्साक लोकोत्सव आयोजन करता आणि लोकोत्सव आयोजन करता आसतना एक लक्षात विचार केला आसा की गोंय हें एक पर्यटनाचें एक केंद्र म्हणजे जागतीक लेवलाचेर तशेंच देश पातळीचेर जें आसा न्ही की पर्यटन स्थळाचेर एक वेगळी वळख जी आसा न्ही गोंयाक आसा आणि ताजोच विचार करून बरोबर 25 वर्सां पयलीं एक सांस्कृतीक आदान प्रदान जावचें म्हणजे देशभरांतलें कल्चरल एक्सचेंज जावचें असो एक विचार केलो आणि ताका आज तब्बल 25 वर्सां पुराय येता रवपी महोत्सवी लोकोत्सवाचें हें वर्स आसा आनी त्या निमित्तान सगळी तयारी फाटल्या साधारणशे म्हयनेभर चालू आशिल्ली आणि आज अंतीम टप्प्यांत पावले आसा म्हणजे फाल्यां आमचो लोकोत्सव सौराचेर ताचें उद्घाटन जातलें आणि आज ताज्या म्हणजे सायटीचेर बाकी सगळें कितें चल्लां म्हणजे फायनल टच जो दिलो वतलो त्या सगळ्या हांव डायरेक्टर आनी बाकी सगळे आमी पळोवपाक आयिल्ले ताणे लागीं पूर्ण सायट जो आसा तो पळयला तो रेडी जाल्लो आसा आज नाय म्हळ्यार रातभर तरी लागतलें फिनिशींग जावपाक आनी लागीं सादारणशीं देशभरांतल्यान वेगवेगळे आर्टिस्ट जे आसा म्हणजे तांची कलाकृती आसा त्यो प्रेझेंट केल्यो वता आनी ताजी सादारणशे 450 स्टॉल्स लागतली लागीं 50 एक स्टॉल्स जी आसा न्ही ती जेवणावळीची लागतली म्हणजे गोवन फूड आनी त्या वेळार बाकीचेय काही गजाली आमकां करपाक अदर स्टेटीचे पळोवपाक मेळटले म्हणजे खाद्य संस्कृती ताजो एक आनंद घेवपाक मेळटा आनी विविध राज्यांतल्यान जे आर्टिस्ट येतात तांची कलाकृती आसा ताजे स्टॉल्स जे मांडले आसा ते पळोवपाक मेळटले आनी लागीं 16 राज्यांतल्यान फोक आर्टिस्ट आयले ताजी तयारी आज अंतीम टप्प्यात जाल्ली आसा त्यामुळे हांव पळयता आसतना म्हणजे अजून तयारी आसा उरलेली आसा म्हणजे नाय म्हळ्यार आज रातभर लागतलीच ती फाल्यां लागतली की शेवटी खंयचोय कार्यक्रम म्हणलो की लास्टाकच ताजी तयारी जाता त्या ह्या सगळें करता आसतना आमचे डायरेक्टर आसा न्ही विवेक भाऊ आसा तांणी पूर्ण स्वताक जावन रातींत लक्ष घालून जे आसा न्ही तें काम केल्लें आसा आनी त्यामुळे ह्या इव्हेंटाक सगळो म्हणजे गोंय भरचे जे पार्टिसिपंट आसा तांणी येवचे विशेष करून हांवें ताका आत्ताच आदेश दिला की गांवांतल्यान लोक येवचे म्हणजे कांय बसीस आमी गांवांतले लोक प्रोवायड करतात म्हणजे शक्य आसा जर जातली सांगेंतल्यान काणकोणांतल्यान पेडणेंतल्यान सत्तरेच्यान मागीर बिचोली ह्या भागांतल्यान गांवांतले लोक हांगा येवचे सावेर येतल्यान जे लोक गांवांतले लोक आसा ते आयले आसा तितून एक ताजो देशभरांचे आर्टिस्ट आसात तांचो एक फोक गोंयभराचे आर्टिस्ट आसात तांचो एक आस्वाद लोकांनी आनी ह्या रवपी महोत्सवी जो आमचो लोकोत्सव आसा तो जैतवंत करपा खातीर आसा न्ही सगळ्या गोंयकारांक आमी अपील करतात देशभरांतले जे आर्टिस्ट आनी बाकीले लोक आयले आसात तांणी शांततेन पूर्णपणे डिसिप्लीन मेंटेन करून जो आसा हो कार्यक्रम करता कारण इतले लोक जेन्ना येता ती डिसिप्लीन ही आजचीच पडटा आनी त्या सगळ्यांक अपील करता डिसिप्लीन मेंटेन करुया आमी कार्यक्रम सक्सेसफूल करुया आनी ह्या पूर्ण जे पर्यटक आसा गोंयांत आयिल्ले आसा तांकांय आमी आपयतात मुद्दाम तुमी येवचें त्या दिसपणांतल्यान ट्युरिजम इंडस्ट्रीक जे आसा हॉटेल आनी बाकी सगळें आसा तांकां आमी आदेश दितले किंवा बाकी कडेन जे आमचे तांकां सगळ्यांक सांगलां आसा मोठे करून आनी ह्या वर्सांतलें विशेश अशें म्हाजे तकल्यांत आयलें की आमकां एक परमनंट आसा न्ही डेली आमकां एक वेन्यू म्हणजे गोवन आर्टिस्टांचो एक वराचो 1.5 वराचो शो जर जाले आसता जायते तो पेड शो करता आनी जेणे करून ह्या आमच्या कलाकारांक पयशे मेळटले तातूंतल्यान रेवेन्यू जनरेट जावपाक अशें म्हाका तें कॉन्सेप्ट आमकां ते जालें आसा जर जायतलें जाल्यार ज्या समजा फोंड्या आसतले मडगांव आसतले किंवा बिचारी आसतले अशें करपाचें आवश्यक आसतलें गोंयचें कल्चर जें आसा आमकां हायलायट करपाचें गोंयचें फोक आमकां हायलायट करपाचें आवश्यकता आनी त्याच प्रमाणे एक कल्चरल ट्युरिजम जें आसा न्ही गोंयांत जें आसा न्ही ते कशा तरेन एस्टाब्लीश जावपाक येता हाचो विचार आसा न्ही आर्ट एंड कल्चर सर हो मेन स्टेजीचो थीम आहा न्हू ताज्या बद्दल तुमकां कितें सांगता दिसता ह्या वर्साक आमी 25 वर्सां पुराय जाल्या कारणान रवपी महोत्सव आसल्या कारणान
की ताजी थीम जी आमी हाडली आसा की ते पूर्णपणे पयल्या लक्षांत येता गोंयांत आसा न्ही म्हणजे ओरिजिनल जर आमी पळयलें जाल्यार ती पागी समाजाची लोक आसात ते थोडे घेवन म्हणजे ट्रेडिशनल कल्चर जें आसा न्ही फोक जें आसा ताजो आसा म्हणजे हांगा भारत जे सामके ट्रेडिशनल घर जें आसा न्ही म्हणजे ओरिजीनल काळाची जी घर आसा की ताजो किल्ले आसा म्हणजे साधारणशे 100-200 वर्सां पयलींची गोंय अशें त्या सगळ्या आनी दाखोवपाक जाय आसा आनी तातूंत आमी एक भारत श्रेष्ठ भारत हो जो कन्सेप्ट आसा आज आमच्या देशाच्या पंतप्रधान केल्लो आसा की तो आख्ख्या भारतभर जो आसा न्ही एक युनिवर्सल जो कन्सेप्ट आसा न्ही तो दाखोवपाचो थँक्यू